नमस्कार. जरा हटकेच्या पहिल्या भागात आमी आयिल्ले आसा बार्देस तालुक्यांतल्या शापोरा न्हंयेच्या तटार आशिल्ल्या शिवोले ह्या गांवांत. हांगासरलो प्रत्येक जाण आपल्याक अभिमानान शिवोलकार म्हणटा. हांगासर वेगवेगळीं देवळां आसात, इगर्ज्यो आसात, वेगवेगळ्या धर्माचे लोक हांगासर मेळून मिसळून रावतात. ह्या गांवांतल्यान आमकां गोंयांक नामना मेळोवपी भरपूर कलाकार दिल्यात. शिवोले गांवांतल्यो शिणाण्यो, खुबे, तिसऱ्यो, कालवां ही गोंयभरान फामाद आसा. वेगवेगळ्या वाठारांतले लोक हांगासर हे मुद्दम घेवपाक येतात. जरा हटके ह्या कार्यक्रमाचो पयलो भाग शिवोले गांवांत घेवपाक म्हाका खूब खूब उमेद येता. आनी आयचो भाग आमी घेतली हांगासर आशिल्ल्या फामाद अशा श्री स्वामी समर्थ मठान. जरा हटकेचो पयलो भाग घेवपाक आमी आयिल्ले आसा शिवोले हांगासरल्या श्री स्वामी समर्थ मठान. श्री स्वामी समर्थाच्या पांया कडेन नतमस्तक जावन आमी आजच्या कार्यक्रमाची सुरवात करतात. नमस्कार. जरा हटकेच्या आयच्या भागान सगळ्या पळोवप्यांक मना पासून येवकार. आनी हांव एक हावज वायफ. म्हजें नांव संगीता परुळेकर, हांव एक हावज वायफ. म्हजें नांव प्रणय आरोलकर, हांव एक टॅक्सी ड्रायव्हर. ओके, दोनूय टिमींचें आमचें इंट्रोडक्शन जाल्लें आसा आनी आमच्या बरोबर ह्या टिमीचे दोन कॅप्टन आसा, निधी आनी सुनीता. सो प्लीज मुखार येयात. दोनूय टिमींचे कॅप्टन आमच्या बरोबर आसा, निधी आनी सुनीता. आमचो पयलो रावंड जो आसलो तो आसा फुगोट्यो रावंड. तुमी नांव आयकून मातशें विचारान पडला आसतली हो आनी कसलो रावंड तो. तुमकां सगळ्यांकूच खबर आसतली आमी फुगोट्यो एका जाग्यार लायतात पण ती फुट्टा खंय तरी भलतेच कडेन आनी तेतूनच खूब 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 मजा येता. सो अशीच मजा आमी करपाची आसा ह्या रावंडान. हो आसतलो प्रश्नांचो रावंड, ताका लागून आमी ताका नांव दिलां फुगोटे रावंड. आनी जी आमची कॅप्टन आसा ताका आसतलो बजर क्वेश्चन. तुमी जर उत्तर सारकें दीत आनी हें उत्तर दिवपाक तुमकां बजर दामपाक जाय. हो बजर आसतलो तुमकां ताळयो मारपाक जाय. हो आमचो बजर. हांवें आजूच मातशें वाचिल्लें की क्लॅप वाजयल्यार खंय खुबशे आमचे जे आरोग्या खातीर कितें कितें दुयेंसां आसा ती पयस जावंक शकता, म्हणून तो आमी हो क्लॅपाचो रावंड दवरला, बजर रावंड. म्हणजे तुमकांय मातशी तुमची उमेद वाडटली आनी तुमकांय मजा येतली आनी बाकीच्यांकूय मजा येतली ताका लागून. सो तुमकां बजर रावंड आसतलो. तुमकां जर प्रश्नाचें उत्तर सारकें येता जाल्यार तुमी बजर दामपाचो, क्लॅप करपाची. ज्या कॅप्टनाक हो प्रश्न सारको उत्तर येता ताका आमी विचारतली. तुमचें जर प्रश्न उत्तर सारकें जालें जाल्यार फुडल्या प्लेयराक तुमचो प्रश्न वतलो. ताजें जर उत्तर सारकें जालें जाल्यार फुडल्या प्लेयराक वतलो. ताजें जर उत्तर चुकलें जाल्यार तुमचे पॉयंट्स ह्या टिमीक वतले, पण ह्या टिमीन ताजें उत्तर सारकें दिवपाक जाय जाल्यारूच तांकां हे सगळे पॉयंट्स वतले. ना जाल्यार हो प्रश्न ऑडियन्सांक वतलो, पण ऑडियन्सांक हो पॉयंट्स मेळचे ना, ऑडियन्सांक फक्त एक प्रायज मेळटलो. ओके, सो आमी पयल्या रावंडाक सुरवात करता, आमच्या फुगोटे रावंडाक. आनी आमची जी सगळी ऑडियन्स आसा हांगासर जे पार्टिसिपंट आसा तांच्यांनी मात प्लीज प्रॉम्प्टींग करप ना. प्रॉम्प्टींग करशात जाल्यार सगळी मजा वतली. सो प्रॉम्प्टींग कोणेच करप ना. सुरवात करूया आमी आमच्या फुगोटे रावंडाक. कितल्यो फुगोट्यो फुट्टा पळोवया. पयल्या रावंडाचो पयलो प्रश्न. उत्तर चुकले, उत्तर चुकले, उत्तर चुकले. तांबडे सुर्ला. उत्तर आसा तांबडे सुर्ला, सारकें उत्तर. आमी पयलो प्रश्न विचारिल्लो गोंयांतले सगळ्यांक पोरणे देवूळ खंयचें, आनी हें उत्तर आमच्या दोनाय टिमांक येवंक ना, हें ऑडियन्सान दिल्लें आसा, कमलाकंद तामणकर हांच्यांनी दिल्लें आसा आनी तांकां मेळटा पिर्ना अर्बन क्रेडीट सोसायटी कडल्यान हे 200 रुपयाचे कॅश वावचर. कॉंग्रेच्युलेशन. फुडलो प्रश्न परत टिमीतले कोणाक जर उत्तर येता क्लॅप करा. टिमीतले कोणाक उत्तर येता क्लॅप करा. दीपक धारगळकर. दीपक धारगळकर हो आतां कोण मातशें सांगता? होम मिनिस्टर गोंयचो दीपक धारगळकर. आमी मागीर सोद काडटा कोण तो, पण उत्तर चुकलें. ऑडियन्सान कोणाक येता उत्तर? Chief minister mister Manohar Parrikar. Okay, आमचे गोंयचे होम मिनिस्टर आसा श्री मनोहर पर्रीकर. उत्तर सारकें आसा. आमचे ऑडियन्सान उत्तर दिल्लें आसा आनी ऑडियन्सान सारकें उत्तर दिल्लें आसा श्रीराम नायक हांच्यांनी आनी हांकां मेळटा पिर्ना अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी कडल्यान हे गिफ्ट वावचर. परत एक फावटी आमच्या लिडरां कडेन आमी वता, आमच्या टिमीं कडेन वता, पळोवया हें उत्तर तरी सारकें येता जाल्यार. गोंयची सगळ्यांत व्हडली नदी खंयची? क्लॅप करा, तुमचे कडेन येता. अरेबियन सी. गोंयची व्हडल्या नदी अरेबियन सी. हांकां क्लॅप जाय, क्लॅप दिवकूच जाय. उत्तर सारकें चुकलें आनी आमची ऑडियन्स इतली उमेदीची तांकां क्लॅपूय करतात. मांडवी. उत्तर चुकलें. क्लॅप करा कोण बेगीन फास्ट. जुवारी नदी. सारकें उत्तर जुवारी नदी. आनी म्हाका दिसता आमच्यो सगळ्यो ज्यो फुगोट्यो आसा ह्यो ऑडियन्सानूच फुटपाच्यो आसा, आमच्या टिमींनी कांयच फुटपाच्यो ना. आनी आमच्या ऑडियन्स रावंडचे विनर थारता नारायण आगरवाडीकर आनी तांकां मेळटा Pirna urban cooperative credit society कडल्यान 200 रुपयाचे हे कॅश वावचर. कॉंग्रेच्युलेशन. ओके, फुडलो प्रश्न. Team ready? Okay, गोंयचे पयले मुख्यमंत्री? भाऊसाहेब बांदोडकर. सारकें उत्तर. संगीता परुळेकर हांकां मेळटा पिर्ना अर्बन क्रेडीट सोसायटी कडल्यान हे 200 रुपयाचे कॅश वावचर. ओके, आतां प्रायजूच मेळो म्हणून जायना, हो प्रश्न वतलो तुमच्या नेक्स्ट पार्टनराक. हांगा दी मायक. आतां कोणें उत्तर दिवप ना, फक्त हीच उत्तर दितली. हिका जर उत्तर सारकें आयलें जाल्यार प्रश्न फुडें वतलो. तांकां जर येना आनी तुमच्या मदले कोणाक जर येता जाल्यार तुमी हो प्रायज परत घेवं शकता तुमचे कडेन. ओके, सो 200 रुपया ती मेळा म्हणून बरी उमेदीन आसा, पण तिका भंयूय आसा. हेंच्यांनी जर उत्तर सारकें दिलें जाल्यार प्रायज थंय वतलो, पण म्हाका तितली उमेदूय आहा तिका की तांकां येवपाचें ना म्हणून. ओके, फुडलो प्रश्न आयकात सारकें. फक्त तुमी दिवपाचो किंवा तुमी? आं, पयलीं तुमी, आं मागीर तुमी. रेडी? पयलीं ना ना हेल्प करप ना, फक्त उत्तर तुमी दिवपाचें. गोंयची राज्यपाल कोण आसा? प्रॉम्प्ट करप ना. तिका उत्तर येना. तुमचे पैकी उत्तर कोणाक येता? मृदुला सिन्हा. उत्तर सारकें आसा. उत्तर आसा मृदुला सिन्हा. ओके, हो प्रायज वता नेहा कलंगूटकर हांकां आनी तांकां मेळटा Pirna urban cooperative credit society कडल्यान हे 200 रुपयाचे कॅश वावचर. आनी तशेंच ह्या टिमीक दिल्ले प्रायजूय तांकां परत वता. सो सद्या तांचे कडेन 200 200 करून 400 रुपया आसा तांचे कडेन. गोंयचें सगळ्यांत व्हडलें धरण खंय आसा? रावा रावा, एक्सायटमेंट करूं नाका, ताकाच फक्त आन्सर करूंक जाय. साळावली. सारकें उत्तर. वर्षा वांयगणकराक मेळटा Pirna urban cooperative credit society कडल्यान हे 200 रुपयाचे कॅश वावचर. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आतां फुडलो प्रश्न वतलो ए टिमीच्या फुडल्या पार्टिसिपंटाक. गोंयचो सगळ्यांत व्हडलो स्टेडियम खंय आसा? फातोर्डा. सारकें उत्तर फातोर्डा. आनी नितीक मेळटा हो prize Pirna urban cooperative credit society कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश वावचर. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आनी फुडलो प्रश्न वता उत्तर चुकले आनी हांगासर कोणे तरी फुगोटी फोडली जाल्यार सगळो प्रायज तांकां वतलो. सो तुमकां प्रायज घेवपाक चान्स आसा. म्हादय नदी गोंयांत कितें म्हणटात? खंयची नदी म्हणटात? म्हादय नदी गोंयांत खंयची नदी म्हणटात? मांडवी नदी. सारकें उत्तर मांडवी नदी. परत एक फावटी प्रायज वता टीम एक. नांव आसा शिवानी बाणावलेकराक मेळटा Pirna urban cooperative credit society कडल्यान हे 200 रुपयाचे कॅश वाउचर. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आनी फुडलो प्रश्न शेवटचे तुमचे पैकी उत्तर कोणाक येता? उत्तर सांगले मायकल लोबो, उत्तर चुकले. ऑडियन्सान कोणाक येता? गोवा असेंब्लीचे स्पीकर जावन आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत. सारकें उत्तर. परत एक फावटी ऑडियन्सानूच फुगोटी फुटलेली आसा. राजन साळगांवकर हांकां हो प्रायज वता, तांकां वता Pirna urban cooperative credit society कडल्यान हे 200 रुपयाचे कॅश वाउचर. कॉंग्रेच्युलेशन. ओके, आतां प्रायज आसा हांचे कडेन सगळो आनी तुमचे कडेन कांयच ना. शेवटचो प्रश्न उरला, तुमकां संद आसा सगळो प्रायज तुमचे कडेन परत हाडपाचो. उत्तर जर सारकें दिलें जाल्यार तुमकां प्रायज वतलो, नाल्यार वचचो ना. हो सगळ्या मदीं एक बजर रावंड आसा तुमच्याच मदीं, आनी जर तुमकां दोगांकूय जर येना आनी ऑडियन्सान उत्तर दिलें जाल्यार तांकां उदय पालयेकर. उत्तर चुकले. विनोद पालेकर. सो पळयात फुगोटी कशी फुटली ती. हांगासर आमी लायिल्ली पण फुटली खंय तरी भलतेच कडेन. आनी हांगासर आशिल्ले 1000 रुपयाचो फूल प्रायज वता बी टिमींक. आतां हिजे पण अशें दिसता आसतलें की लास्ट बॉलाचेर खंय तरी सिक्सर मारला कसो. फूल 1000चो हो कॅश वाउचर वता आमच्या बी टिमींक आनी हो प्रायज दिल्लो आसा Pirna urban cooperative credit society हांच्यांनी. कॉंग्रेच्युलेशन्स सगळ्यांक तुमकां. हो आमचो फुगोटो रावंड हांगा सोंपिल्लो आसा आनी फूल एमावंट गेल्लो आसा टीम बी. परत एक फावटी तांच्या खातीर ताळयो. आनी आतां खेळुया आमचो फुडलो रावंड, पण तो रावंड खेळच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव आनी रोखडीच परत येवया. ग्रामीण भागांतल्यान शहराकडे वचपी सबंद गोंयभर गरजवंत तरुण तरुणीक स्वताच्या पायार उभे रावपाक आधार दिवपी गेली 22 वर्सां गोंयच्या प्रमुख भागांनी पिर्णा, अस्नोडा, डिचोली, म्हापसा, पणजी, शिवोली, सड्यार, सालिगांव आनी फोंड्या हांगासर कार्यरीत. आकर्शक रेट ऑफ इंट्रस्ट, सबंद गोंयच्या लोकांच्या विश्वासाक पात्र ठरपी पिर्णा अर्बन. ज्येष्ठ नागरीक आनी महिलां खातीर खास येवजण, आकर्शक होम लोन आनी व्हेकल लोन तुमकां परवडटा अशा रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर. आजच भेट दियात पिर्णा अर्बन हांगासर. विसा उपरांत तुमकां परत एक फावटी येवकार आमच्या गेम शोन जरा हटके. आतां खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसतलो आमचो आयच्या भागांतलो सेकंड रावंड. आनी हो रावंड आसतलो खेळ एका मिनटाचो. खेळ एका मिनटाचो म्हणल्यार तुमकां कळत आसतलें की ही गेम कशी आसतली ती. टायम आसतलो 1 मिनटाचो आनी तुमकां एक आमी टास्क दितली तो तुमकां पुरो करपाक जाय. सो ह्या टिमींतली कोण येतली ती मुखार येयात आनी बी टिमींतले. टास्क आसतलो एका मिनटान तुमकां टास्क पुरो करपाक जाय. आमी टास्क कितें तुमकां सांगतली आनी जी विनर जातली तांकां मेळटलो pride of Ponda pan aroma restaurant and sky lounge हांचे कडल्यान हे फूड वाउचर. ओके, मिनाक्षी आनी प्रणाली ही गेम खेळटली. सगळ्यांक पयलीं खेळटले आसा. सो परत एक फावटी ताच्या खातीर मोठ्यान टाळयो. खेळ एका मिनटाचो हाचे विनर थारता मिनाक्षी आनी ताका मेळटा pride of Ponda pan aroma restaurant and sky lounge हांचे कडल्यान हे फूड वावचर. कॉंग्रेच्युलेशन्स. हात फाटी, हात फाटी, हात फाटी, हात फाटी, हात फाटी. तेका मेळटा हो prize pride of Ponda pan aroma restaurant and sky lounge हांचे कडल्यान हे फूड वावचर. कॉंग्रेच्युलेशन्स. खेळ एका मिनटाचो हो रावंड आतां हांगाच सोंपता. आमचे ह्या रावंडाचे दोनूय विनर आमच्या बरोबर आसा, मिनाक्षी आनी प्रणाली. परत एक फावटी तांच्या खातीर ताळयो. आनी आतां खेळुया आमचो फुडलो रावंड. आतां आमी जो रावंड खेळपाची आसा ताचें नांव आसा उले उले नॉन स्टॉप उले. उले उले नॉन स्टॉप उलयना फुडें म्हणना फुडें आमची बायलो उमेदी जाल्यो, कित्याक बायलांचो सगळ्या आवडीचो विशय म्हणल्यार तो उलोवपाचो. पण आमचे बरोबर हांगासर पार्टिसिपंट जे आसा दोन दादले आसा, सो आमी पळोवया की दादले कितले उलोवंक शकतात ते. रावंड सारको सोंपो आसतलो. हांगासर म्हज्या हातीन आसा कांय चिट्स, हातूंतली तुमकां एक चीट काडपाक जाय आनी हेजेर एक जी टॉपीक आसा त्या टॉपिकाचेर तुमकां 1 मिनीट नॉन स्टॉप उलोवपाक जाय. तुमी कितें करता? हांव मुख्याध्यापक म्हूण आसा श्री वसंत विद्यालय. ओके, नांव सांगा तुमचें. म्हजें नांव सुरज रवींद्र चोडणकर. मुख्याध्यापक म्हणजे आसा, सो सांगपाचीच गरज ना, भरपूर उलयता आसतले. तुमचे टॉपीक आसा झाडू. झाडू हो आमच्या जिवनान अत्यंत म्हत्वाचो, कारण हालींच्या जगान तुमी पळयशात की आम आदमी पार्टी जी आसा झाडूचोच नारो करीत आसता आनी झाडूचो उद्देश एक आसा, एक साफसफाई, घरांतली साफसफाई जाली पण शरिराची साफसफाई अत्यंत गरजेची आसा. हालींचो विशय जो आसा तो वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर आसा, कारण पूर्ण आख्ख्या शिवोलेंत न्हय, पूर्ण गोंयभर न्हय, पूर्ण भारतान ही स्वच्छता मिशन जो आसा तो गरजेचो आसा. म्हणून झाडू घेवन सगळे भोंवत आसतात, मंत्री न्हय, लोक न्हय, संत्री न्हय, सगळे जाण भोंवत आसतात. घरांतली बायल जी आसा ती सदैव सकाळी उठल्या उपरांत जी झाडू हातान घेता ती पूर्णतः स्वच्छ करीत आसता सगळें घर, कारण सगळें घर जर स्वच्छ करतले तर झाडू अत्यंत गरजेचो आसा. शाळेन जर पळयशान भुरग्यांक सुद्दां आमी एक स्वच्छता अभियान राबयल्लें आसा आनी तांच्या हातीन आमी सदैव झाडू दितात, कारण झाडू हो फक्त पिवनानूच घेवन नासता, ह्या भुरग्यांनी घेवन आज पडटा आनी तो झाडू घेवन पूर्ण क्लास जी आहा ती सफाई करची पडटा, पूर्ण हॉलची सफाई करची पडटा आनी त्याच अनुशंगान आमची पंचायत जी आसा ती स्वच्छता अभियान राबयत आसता. आमचे मुख्याध्यापक जे आसा तेंच्यांनी 8 फावटी झाडू हो शब्द घेतिल्लो आसा एका मिनटाच्या टायमान. सो आतां पळोवया तो फुडलो पार्टिसिपंट आसा तो कितले फावट हो शब्द घेतले ते. तेंची टॉपीक पळोवया कितें येता तेंकां ती. तांची टॉपीक आसा चश्मा. चश्मा म्हटल्या नंतर पयले नजर पयली बरी उरता, चश्मा घातल्या नंतर कोणाक पळोवंक मेळटा, न चश्मा घातल्या नंतर आयज जाणटेपण रोखडेच येता भुरग्यांक, येता धाकट्या भुरग्यांक जाणट्यान चश्मान येयल्लें आसा. आतां 60 वर्सां जावपा 100 वर्सां गरजूच ना, चश्मा पयले जाय, चश्मा शिवाय खंयच मनीस पावना. आतां ही पळय रोग रोगाय लागल्या मनशाक न्हू, ती चश्माक लागून लागले, दोळ्यान दिसना पळय ती चश्माक लागून लागलेली आसा. म्हाका तरी दिसता चश्मा हांगर तर सरासरी खाली चश्मा शिवाय पळय सुबेज चश्मा करा मेळटली. म्हाज्या बोल्सान चश्माच आहा, हांव तर चश्मा शिवाय चलात ना, ड्रायव्हिंग करता चश्मान, खंय वचोन जाल्यार चश्मान, बायलेक पळय जाल्यार चश्मान, भुरग्यांक कोणा दीस तो चश्मा हे कितके भाशे चश्मा हे पळय आतां बनयला न्हू, ते कितके भाशेन चश्मा बनयला तुका हांव सांगूंक शकना. भितरलें दिसता भायलें दिसता हें म्हणटा चश्मान, हांव नकळो तेन्ना चश्मा अशें कांयच चलपाक ना. आतां चश्मा जालाच रोग रोगाई कशी, चश्मा अशें कोणें कोरियरूच ना, चश्मा पयलो जावं मनशाक आतां. तेन्ना हांव म्हाका दिसता चश्मा वचोंक शकना आमी, रोगायच तशी लागलेली चश्माक लागून, हें म्हाका तरी दिसता खात्री. स्टॉप. आमचे हांगासर आशिल्ले कमलाकांत बाई हांच्यांनी चश्माचो इतले फावटी उच्चार केलो की म्हाकाच हांगासर कावंट करपाक जालें ना. सो तुमी सांगा विनर कोण ते. तांकां मेळटा आर के ज्युवेलर्स कडल्यान हे gift voucher. Congratulation. Thank you, thank you, thank you. आतां खेळुया आमचो फुडलो रावंड आनी हो रावंड आसतलो झटपट फटाफट रावंड. म्हणजे नांव आयकून तुमी विचारान पडला आसतली ही गेम कितें आसतली ती. सारकी सोंपी गेम आसा. तुमच्या खातीर आमी दितली एक टंग ट्विस्टर. आतां टंग ट्विस्टर जिबली वांकडी करप. आतां जिबली वांकडी करता तुमी खूब फावटी पळयलां आसतलें तुमच्या भुरग्यांक घरा कडेन. केन्ना पळयलां सांगा? अशी जिबली वांकडी करतना केन्ना पळयलां? हालीं खूब भुरग्यांक तुमी पळयलां की फॅड आसा मोबायलाची सेल्फी काडटना अशी अशी कोण जिबली वांकड्यो करतात. पळयलां की ना? तुमी पळयलां? ओके, फुडें येवन सांगा कशी करतात ती. यो यो फुडें फुडें. ओके, आनी कोणें पळयलां? आनी कोणाक दाखोवपाक जाय? ओके सांगा. पण तुमकां अशें कांय करपाची गरज ना. तुमकां आमी अशी टंग ट्विस्ट करपाक दिवची ना. तुमकां आमी दितली टंग ट्विस्टर ते असो. हो जो टंग ट्विस्टर आसा हो एकूच फावट तुमकां म्हणून दाखयतलें हांव, तो तुमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी हांव कोणाय फुड्यान येतलें तेंच्यांनी म्हणून दाखोवपाक जाय. मॅक्सिमम 40 टंग ट्विस्टर म्हणटा तेका वयतलो आर के ज्वेलर्स कडल्यान ही सिल्वर 1000ची नोट. ओके, सो ही जर नोट तुमकां घेवपाक जाय जाल्यार टंग बरी ट्विस्ट करची पडटली तुमकां. तुमकां टंग ट्विस्टर आतां हांव म्हणून दाखयता, तो सारको आयकात. पीतल के पतीले में पपीता पीला पीला, तूं म्हणून दाखय. पीपल के पतीले में पीतल पिला पिला. चुकली चुकली. पीतल के पतीले में पीतल पिला पिला. चुकली चुकली. पीतल के पपी पीतल के पतीले में पपीता फास्ट फास्ट पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. चुकली चुकली चुकली. पीतल के पतीले में पपिया पिला पिला. पति पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पया पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. कंटिन्यूस नॉन स्टॉप म्हणपाक जाय. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीपल के पतीले में पपीता पिला. पीपल के पपीते में पपीता. चुकले चुकले चुकले. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. चुकली चुकली चुकली. 8:40. चल आता कोणाच्या पुढे म्हणता पळोवया. पीतल के पतीले में पीतल प्याला पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पपीते में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पपीते में पतीला पिला पिला. अशें रावून रावून न्ही, नॉन स्टॉप जावंक जाय. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीपल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पपीते में पतीता पिला पिला. चुकली चुकली. बरें ट्राय केल्लें पण चुकली. पति ने पिता को पिला पिला. पति ने पति को पिला पिला. पति को पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पपीते में. चुकली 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 चुकली. पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पति गेली गेली. चुकली चुकली. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीते में पपीता पिला पिला. पीतल के पतीते में पतीता. पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. पीपल के पतीले में. पीतल के पतले में पपीता पिला पिला. पीतल के पतले में पपीता. सो शेवटची पार्टिसिपंट पळोवया आतां ही ट्राय करपाक जाता की ना हिजे कडेन. लास्ट चान्स. हा, पीतल के पतीले में पपीता पिला पिला. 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 ओके, नाव सांगा तुमचें. नाव सांगा. ओके, सो आर के ज्वेलर्स कडल्यान हे 1000ची सिल्वर नोट वता पूजा हळदणकर हांकां. कॉंग्रेच्युलेशन. आतां आमी खेळटली जरा हटकेचो फायनल रावंड आनी हांव तुमकां फूल टू गॅरंटी दिवं शकता की हो रावंड खेळ्या उपरांत तुमकां भुरगेपणांतली याद येवकूच जाय. ओके, सो रावंड सारको सोंपो आसतलो. ताजे पयलीं जे आमचे पार्टिसिपंट आसा तांची वळख करून घेवया. नांव सांगा तुमचें. म्हजें नांव पवन नावेलकर, हांव बिजनेस करता. दीपक बाणावलेकर, बिजनेस. हांव दिनेश वेर्णेकर, ह्या मठाचो संस्थापक अध्यक्ष आनी कन्स्ट्रक्शन मटेरियल सप्लाय करता. हांवें मठान काम करता. My name is Ravi Arkar, I am working in Landmark. Prasad Tamhankar, business. माझे नाव सुनील परब, बिजनेस करता. ओके, खेळ खेळा खूब वर्सां जाल्या आसतली. हे भुरगेपणांतलो खेळ तुमकां तुमची यादी परत ताज्यो करपा खातीर ही एक सोंपीशी गेम आसा. तुमकां एक सर्कल करचो पडटलो. पयलीं सगळे फुडें येतले. आतां आमच्या फायनल रावंडाक आमी सुरवात करता आनी ह्या गेमीचें नांव आसा 5 पावलां. तुमी सगळ्यांक पयलीं सेंटराक येतले, तुमचो हात एक फुडें काडटले आनी 5 पावलां तुमी फाटीं वतले आनी मागीर एकामेकाचेर जंप करून तुमी एकामेकाक आवट करपाक ट्राय करतले. सगळ्यांक शेवटाक जो पार्टिसिपंट उरता तो जातलो ह्या रावंडचो विनर. ओके, गेम कळ्ळी? 1 2 3 4 5 चल फुडें वचून पुरो तूं तेजेर. Out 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 out. Double न्ही, एकूच रावंड मारपाक जाय. Fast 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 fast. ए बेगीन बेगीन. ए ए पयलीं धांवप ना. Out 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 out. Out न्ही ना. मूव करप ना, सोमतें हें करप, स्टेप घेवप. आमचो फायनल रावंड आशिल्लो तो आशिल्लो चक दे रावंड आनी ह्या रावंडचे विनर ठरतात निलेश वेर्णेकर आनी तांकां मेळटा Pirna urban cooperative credit society कडल्यान हे 500 रुपयाचे कॅश वावचर. कॉंग्रेच्युलेशन. आजच्या भागान खंयची टीम जिखली आनी खंयची टीम हरली हाज्या पेक्षा आज तुमकां ह्या भागान कितली मजा आयली ते याद्यो घेवन तुमी घरा वचात. आमी भुरगेपणान कितली मस्ती केली, कितली आमी खेळ खेळ्ळे ताजे आज फक्त आमचे कडेन यादीच आसा. आमचे नाशिल्लो ल्हानसो भुरगो जो आसा आनी आमचें भुरगेपण खंय तरी वेळा खातीर आनी खंय तरी आमच्या जबाबदाऱ्यां खातीर खंय तरी ना जाला. हेच भुरगेपण परत अनुभवपा खातीर आमचो हो ल्हानसो प्रयत्न जरा हटके. पळयत रावात. देव बरें करूं.